भवर्थचे उसारने आऊं देवाचे अरियक कामाक सुसजित जाऊन असा म्हण घोषण करता। या संसाराच्या अरसनान मका पदवेन भरला आणि अभिषेक केला। अरियक बंदड अरियक नियंत्रण मुझे खातीर मोडून गेला। वो मुझो परजळसो वेळ जाऊन असा हांव वैर वेता आणि अरियक बंदड येता म्हणून भैर येता आणि जीक आपणयता हे म्हजे घोषणा जावन आसा। दैवीक भलायकीचे घोषणा म्हज्या बापा म्हज्या भलायकेक वयर आसचे तुजे परिपूर्ण खुशी संपूर्ण जाल्या। म्हजो आत्मो वृद्धी जाताना म्हजी भलायकी वृद्धी जाता। म्हज्या जिवितांत वाडोवन वेचे असीम संपत्ती सगळ्यांक देवाच्या जनवायेक येवचो आणि तुझ्या पवित्र नावाक महिमा दिवचो कारण जाता। आमेन। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयता तें म्हज्या लागीं आसा। हांव घटायेन भरला। हांव भलायकीवंत आसा। हांव आशिर्वादांनी भरला। हांव ग्रेस्त जावन आसा। हांव बसत्तेवंत। हांव माकलालो। हांव स्वतंत्र। हांव देवाच्या मुगासो। हांव देवाच्या आणि मनशाकुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयचें तें उलयता, कितें पळयता तें न्हय। हांव मलादीक बी जावन आसा। म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायला। हांव देवाच्या आंगणांत वाडिल्ल्या तळटा माड्या बरी अभिवृद्ध जाला। हांव आयना वेळार बरें फळ दिता। हांव देवा थंय समृद्ध आसा आणि म्हज्या म्हाताऱ्या प्रायरी हांव समृद्ध आणि फलाभरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकची नात आणि जेजूच्या नांवान आमी करचे सर काम सुफळ जाता। जेजूच्या नांवान अरियक संगती म्हज्या खातीर काम करतात। आमी जेजूच्या नांवान अरियक आत्मीक बेसांव जोडून घेतल्यात। हांव आत्मा जावन आसा। म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा। म्हजो आत्मो आणि मौन एका कुडींत जियेतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आणि म्हजे मौन आयकता, कान घेता आणि म्हज्या कुडीक सूचना दिता आणि म्हजे कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान म्हजे कुडींत उलयता। देवाचे जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या अरियक सांद्याक हांव जिवीत उलयता। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उत्तर प्रकार अंदून वसूंक आज्ञा दिता। म्हज्या सांदाक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयता। म्हज्या स्नायक आनी गांठीक बोल उलयता। म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयता। हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्वाद स्नायक क्रमांतले वारे भितर केल्ले वेवस्था सांबाळ वरूंक आनी सोक्ते प्रसार प्रमाण उलयता। म्हजे किडनीक पोपिसाक आनी स्वाद पिंडा वयर परिपूर्णता उलयता। म्हज्या अरियक रक्तकणांत जिवीत आसा। म्हजे आडा सन आनी शिरो आयोजीत घट आनी तीर आसात। म्हजे हात आणि पाय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आणि सारखे पळयतात। म्हजे कान बरे ऐकतात। म्हजे कात कोमल भलायकेवंत आसा। नव्या जल्मल्या भुरग्या बरी आणि देवाच्या सोबाया बरी। म्हजे केसाचे ग्रंथी घट मोठ आसात। हांव म्हज्या केसाक जाग्यार रावंक फरमायता आणि काही काम वाडावळ गरज आसा ते ग्रंथियाक वाडावळ उलयता। म्हजे दांत निज्जे निज्जेचे आडा आणि शिरो आणि रक्त संचालन सगळे भलायकेवंत घट आणि उत्तम आसा। म्हजे सर जीवरस आणि रासायनिक शिरो दुसरे सुवातेक वरचे साधन सगळे एकामेका उत्तम एकवटान आसात आणि त्याचे अरियक कार्य सत्य कार्यरूपाक हाडतात। म्हणजे जिरवण्याची व्यवस्था आम्ही सगळे कान जिरून घेता आपणयता आणि जिरयता आणि त्याचे उत्पन्न नियमित जाऊन भैर घालता। हांव सर तरांचो वाईट सवय सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखवर्तकांचे तंत्रज्ञान माध्यम आलसय कोबरो निधन पडचे या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांधून हाडटा। कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जाऊन आसा। देवान रचले अरियक म्हजे जिवीत आणि भलायके जाऊन आसा। तसं झाल्यान कानान
दुळेन आनी मनसान ते निमती जावचे खंयचेय अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळे पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला। म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापन विर्यवकन उत्पादन आनी पुंजावणी करता आनी ताचे संचर सकत भलायकेचे जावन आसा। म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांतियाचे जीवकन उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा मनुसर पोषण आनी रक्षण दिता। म्हज्या कुडीच्या अरियक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसलेच अव्यवस्था आनी अपंगताय ना करता। म्हज्या कुडीच्या अरियक जीवकोशांत उत्पत्ती जावचे वीस सकत रासायनीक प्रक्रिया सामरस्य आनी समतोलनांत रावंको आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंको आज्ञा दिता। म्हजे सगळे मनशाकुडी शास्त्रीर आनी जैवीक संस्थी क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देवपूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।